जाणटेपण एक आनंदोत्सव. म्हज्या सगळ्या भयणींनो, तुमकां म्हजो प्रेमभरीत नमस्कार. आज हांव थोडें जाणटेपणा विशीं उलयतां. जाणटेपण म्हळ्यार कितें आनी तें कशे तरेन घालोवचें हाचेर आमी विचार करूंक जाय. मनीस जल्माक येता तेन्ना तो बाल्यावस्थेन आसता. जशीं जशीं वर्सां वता तसो तसो तो व्हडलो जाता. पयलीं भुरगो आशिल्लो तो हळू तरूण जाता. ताच्या नंतर प्रौढ जाता आनी मागीर तो जाणटो जावंक लागता. म्हणटर ह्यो सगळ्यो आमच्या जिवनाच्यो कला आसात. जाणटेपण ही निमाणी कला. हें सगळें निसर्गाचें चक्र आसा. थोड्या लोकांक जाणटेपण येता म्हळ्यार भंय दिसता, पूण आपलें मन आनी विचार हांकां बरी दिशा दाखयत जाल्यार जाणटेपणाक भिवपाचें कांयच कारण ना. भुरगेपण ही जशी जिवनाची एक कला, तशीच जाणटेपण किंवा म्हातारपण ही एक जिवनाची कला जावन आसा. प्रत्येक स्थितींत आमी कितें ना जाल्यार कितें करतात. भुरगेपणान खेळप, उडयो मारप, तरुणपणान तरेकवार शिकप आनी बाकीच्या तरेच्यो एक्टिविटी करप अशें आसता. तशेंच जाणटेपणान वा म्हातारपणान करपाचीं कामां मातशीं वेगळ्या तरेचीं आसतात. जाणटेपणान मनीस शारिरीक दृश्टीन मातसो थकिल्लो आसता, म्हणटर ताका हातापांयाचीं कामां चड करूंक जायना, पूण ताणें तकलीचीं कामां करूं येता. सदांच आपली मानसीक शक्ती वाडयत रावूंक जाय. आमी कामसू वृत्ती आपणावंक जाय, म्हणटर आमी सक्रीय जाणटेपण काडूंक शकतलीं. आमची जीण आमी सोबीत म्हणजे इंग्लिशीन ग्रेसफूल म्हणटात तशीं करूं येता. जाणटीं जालीं म्हणून जायना, कशीं जाणटीं जातात तें म्हत्वाचें. म्हणटर पळोवया तर आमी कितें कितें करूंक शकता तें. ल्हानपणा पासून आमी आमच्या कुटुंबांत नाजाल्यार समाजांत पळोवन आयल्या की थोडीं जाणटीं आनंदान सगळ्यां बरोबर मिक्स जातात आनी आपलें जिवन आनंदान घालयतात. भोंवतणची परिस्थिती कशी आसा ते प्रमाणें वागतात. परिस्थितीक दोश दिनात. वेळ येता तशी तीं बदलतात. म्हणटर तांकां कसलेच त्रास जायना आनी दुसऱ्याकूय बरें दिसता. थोडीं जाणटीं दीसभर पिरंगून आनी दुसऱ्यांक दोश दिवन दीस काडटात. ह्या वृत्तीक नकारात्मकता म्हणटात. आपल्या मनांत सकारात्मक रावत तितलें जाण आपूण फुडें पावता. कित्याक तर सकारात्मकतेक लागून आमकां बऱ्यो बऱ्यो संदी येतात ज्यो आमकां फुडें व्हरतात आनी आमी बरीं बरीं कामां करूंक शकतात. सगळ्यांची जीण एकाच भशेन नासता. थोडीं आर्थीक दृश्ट्या बरीं आसतात. तांच्यांनी गरीब आसतात तांच्या खातीर मदत करपाचो वाटो सोदून काडूं येता, किंवा तांणी प्रवास करूं येता, जाका लागून विंगड जागे पळोवंक वचूंक येता, तीर्थयात्रेक वचूं येता. आमच्या देशांत अशीं जायतीं तीर्थक्षेत्रां आसात जंय पळोवपा सारकें आनी ज्ञान घेवपा सारकें जायत्यो गोश्टी आसात. जांकां हें जमना तांणी आनीक वेगळें कितें येवजूं येता. वाचन करप, शिवण करप, पेंटींग करप अश्यो गोश्टी करून आपलो वेळ बऱ्या भशेन घालूं येता. हें सगळें करतना तातूंत मन घालून करीत जाल्यार मनाची शांती मेळटा आनी आमचो मेंदू बरो उरता, याद बरी उरपाक मदत जाता. जें कितें करता तातूंत आमची प्रगती जावंक शकता. आतांच्या तेंपार आमकां ह्या बाबतींत जाय तश्यो गोश्टी गुगल किंवा यूट्यूब मदत करूंक शकता. घरा बसून ऑनलायन तरेतरेचे कोर्सीस करूंक जाता. उगीच चकाटां मारून वेळ काडचे परस अशें कितेंय करून आपली जीण समृद्ध करूं येता. आपणाचें कितेंय वायट जालें जाल्यार दुसऱ्यांक किंवा परिस्थितीक दोश दिवन पिरंगत रावप हें सामकें वायट. असल्या मनशा कडेन कोण लागीं येवंक शकना. ताका लागून तीं एकोडी पडटात. सुज्ञ मनशां अशीं वागनात. कठीण परिस्थितींत सुद्दां प्रॉब्लेम कसो सोडोवचो हाचेर विचार करतात. वाचन करप, खंयच्याय विशयाचेर 4 वळी बरोवप हें बऱ्या तरेन वेळ काडपाचे मार्ग आसात. वाचनान मनाची प्रगती जाता आनी ज्ञानांतूय भर पडटा. ज्ञान मेळप हें सगळ्यान उच्च दर्ज्याचें काम जावन आसा.
सदांच पेपर वाचलो जाल्यार आमच्या भोंवतणी कितें घडटा हाची जाणीव जाता. थोडे राज समजता. व्हडल्या व्हडल्या मनशांची आत्मचरित्रां वाचूं येता. ताका लागून आमकां जिवनांत इन्स्पिरेशन मेळटा. खंयचोय एक विशय घेवन ताजेर माहिती एकठांय करप होच एक बरो प्रोजेक्ट जावंक शकता. उदाहरणांत म्हणी एकठांय करप किंवा व्हडल्या व्हडल्या लोकांनी बरयल्लीं उतरां बरोवन काडपाचें काम करूं येता. मराठी आनी इंग्लीश पेपरांचेर तरेतरेचीं कोडी येतात. ती सोडयत जाल्यार आमची याद बरी व्हरूंक शकता अशें म्हणटात. वेळ मेळटा जाल्यार थोडें सोशल वर्क करूं येता. हातून समाजाक मदत जाता. वृद्धाश्रमांत वचून थंय रावतल्यांक मेळप आनी तांकां कितेंय वाचून दाखोवप हें एक सोशल वर्क जाता. हाका लागून तांचोय वेळ बरो वता आनी आमकांय समाधान जाता की दुसऱ्या खातीर आपूण कितेंय करता. मनाक आनंद मेळटा. आज शिकिल्ल्यो बायलो कंप्युटर आनी इंटरनेट खूब वापरतात. तातूंतल्यान तांकां तरेतरेच्या विशयांचेर माहिती मेळटा. जगार घडामोडी जाता त्यो रोखड्योच कळूंक शकतात. थोड्या पाश्चात्य देशांनी जाणट्यां खातीर खूब सोयी करून दवरलेल्यो आसात. कांय संस्था आसात त्यो तांच्या खातीर खूब प्रोग्राम करतात. तरेतरेच्या विशयांचेर तांचे खातीर व्याख्यानां दवरतात. ते शिवाय तांचें मनोरंजन करपाक पिकनिको दवरतात. सामकें चलूंक येना अशा मनशांक व्हीलचॅराचेर बसून पयस पयस वचपाची पासून सोय दवरतात. हांवें एकदां अमेरिकेक गेल्लें तेन्ना पळयलां एकटो जाणटेलो व्हीलचॅराचेर बसून एकटोच रस्तो क्रॉस करतालो आनी सगळीं वाहनां ताका रिस्पेक्ट दिवन ताणें रस्तो क्रॉस करीसर थांबिल्लीं. आतां तुमकां म्हज्याच घरांतलें हांवें दोळ्यांनी पळयल्लें एक उदाहरण सांगतां. म्हजी मांय हिराबाय रघुवीर नायक हिच्या जिवना विशीं 4 खबरी सांगतां. ती भुरगेपणा पासून कामसू आशिल्ली. काम करप हो तिचो आवडीचो विशय. ती केन्नाच बेकार बशिल्ली हांवें पळोवंक ना. कांयच काम ना जाल्यार ती हातांत माळ घेवन जप करताली. तिका 4 पूत. नशिबान तिका साथ दिली ना. 28 वर्सांची आसतना तिचो घोव म्हणजे म्हजो मांव भायर पडलो. पूण धिरान तिणें अतोनात कश्ट काडून भुरग्यांक वयर काडले. फुडें बरे दीस येतर जाणटेपणान तिणें कश्ट सोडले ना. सकाळीं उठून न्हावन धुवन देवाचीं स्तोत्रां म्हणटा म्हणटा जेवण करपाचें काम करताली आनी सगळ्यांचीं जेवणां जातर कपडे शिवंक बसताली. सांजची थोडो वेळ वाती करपाचें काम करताली. घरांत देवाक वाती लागताल्यो त्यो सगळ्यो तीच करताली. दत्त जयंती कडेन सांखळे दत्त महाराजाच्या देवळांत ती 1 लाख वाती करून धाडटाली. धाडूंक मातसो वेळ जायत जाल्यार भट विचारतालो अंदू वाती ना काय म्हणून. असो तिच्या वातींक डिमांड आशिल्लो. ती तें काम देवाची सेवा म्हणून करताली. आपल्या मनाची शक्ती वाडयताली आनी आपलें जिवन समृद्ध करताली. मराठी आनी कोंकणी भाशेचो लेखक माधव बोरकार हांणी तिचेर पुस्तक बरयलां. मरचे पयलीं 2 म्हयने पयलीं तिणें ताका व्हडलें कपयाळें करून तें मागीर आपल्या हातांनी शिवून ताका भेट दिल्या. ती 99 वर्सां आनी 3 म्हयने वाचली. पयशांचीच श्रीमंती आसता अशें न्हय, तर आध्यात्मीक शक्ती ही एक श्रीमंतीच आसा. कुटुंबांत एक अनुभवी जाणटे मनीस आसप म्हणजे त्या कुटुंबाक खूब आदार जाता. आपल्या तरेतरेच्या अनुभवान तो किंवा ती भुरग्यांक मार्गदर्शन करूंक शकता. हाका लागून त्या कुटुंबांत भुरगीं व्हडलीं व्हडलीं कामां करूंक शकतात. खंयच्याय मळार फुडें सरपाक भुरग्यांक उत्तेजन मेळटा. आपल्या जिवनाचो दुसऱ्यांक उपयोग करता करता जाणट्यांनी आपल्याचीय काळजी घेवंक जाय. पयलें म्हणजे आपलें आरोग्य बरें उरपा खातीर नियमीत थोडो व्यायाम, चलप, ध्यान, प्रार्थना अश्यो गोश्टी करूंक जाय. हाका लागून आपलें शारिरीक आरोग्य तशेंच मानसीक आरोग्य नियमीत बरें उरपाक मदत जाता. ध्यानांत मनशाक मनाची शांती मेळटा आनी आपली भितरली शक्ती वाडोवंक मेळटा. आपूण आतां जाणटें जालां
म्हणून समाजांत वावरन आसतना नज म्हणून घरांत बसचे परस चौगांत वावरून जाय म्हणटर एकटेपणाचो भंय वता. ज्यांचे कडेन गार्डन आसा किंवा टेरेस आसा तांणी थोडें गार्डनिंग करपाचें येवजूं येता. गार्डनिंग हो विशय बऱ्या पैकी जावन आसा. पोरसांत उपयोगी झाडां लावन तांच्या पासून भाजी फळां उत्पन्न करूं येता. हाका लागून आमी सैमाक लागीं पावतात. सैमा कडेन लागीं वतात तितलें आमकां बरें पडटा. ज्यांनी कोणी टिचर म्हणून स्कुलांत शिकयल्लें आसा तांणी आपल्या भोंवतणी घरांत किंवा शेजरा आशिल्ल्या भुरग्यांक तांच्या अभ्यासान मदत करूं येता. हातूंतल्यान मनाचें समाधान मेळटा आनी ज्ञानूय कळमेना. आनी एका बाबतींत आमी दक्ष रावूंक जाय तें म्हळ्यार फायनान्स. हें फायनान्स घराचें तें आमी बरे भशेन सांबाळूंक जाय. रिटायर जातर आमकां पेन्शनाचेर किंवा आपणें पयलीं जोडिल्लें त्या जोडीचेर सगळो संवसार चलोवंक जाय. म्हणटर पयलीं पासून विचार करून आनी वेवस्थीत प्लॅनिंग करून आपली आर्थीक परिस्थिती बऱ्या तरेन सांबाळूंक जाय. अशें करीत जाल्यार आमकां खंयच्याय प्रसंगाक आर्थीक दृश्ट्या तोंड दिवपाक सोंपें पडटा. आमकां सदांच्या खर्चाक, प्रवासाक किंवा आरोग्या खातीर जो खर्च जाता तो हात सांबाळून करत जाल्यार सुशेगाद जिवन जगूं येता. दुसऱ्या बरोबर आपली तुलना करिनासतना आपणाक कितें झेपता तितलेंच करूंक जाय. तर सांगपाचें म्हळ्यार अशें हें जाणटेपण जितल्या उमेदीन आमी जगतात तितलीं तितलीं आमी भुरगीं जातात. उमेदीचें हें जाणटेपण आमकां भुरगेपणान व्हरता. आनी तुमकां आतां आमच्या एका व्हड मनशाची उतरां सांगता. आमच्या देशाचे फाटले प्रेरणादायक आनी जनतेचे म्हणजे पिपल्स प्रेजिडेंट डॉक्टर APJ कलाम सांगतात, खरें स्वप्न रातचें दिसता तें न्हय, तर खरें स्वप्न जें तुमकां किंवा म्हाका शांत बसूंक दिना तें. आनी तें आसा देश आनी समाज हांच्या खातीर निरंतर काम करीत रावप.